तुमगे चोय एक चोय जोरग्या उठ रे एल्डन, उठ रे. आ आयज आयतार म्हणून खबर आहा तुका? मिसा बी वचपा नाका, 10 जाली. मग देंवन सारे बसा म्हण देवा खबर तुमचेर. गे, हांव 12 वयतलो मिसा, 11:30 उठोन. मातशें न्हिदो दी म्हाका. आम स्टेपान आमी 4 उठ्ठालीं, 16 मिसा वचपाक. तितलेंय न्हू, घार येतालीं आनी सगळें काम करतालीं. तूं भाशेन न्हू जोरग्या, उठ आनी मिसा वच जोंसारा. लवडी लवडी, काम कितें करता लवडी, आख्खो दिसभर हांव लवडी. सारकें म्हणटा तुवें, लोडीच तूं. आख्खो दिसभर कांयच काम करना तूं. कोरेज्मा टायमाक कोण मुट रे कांतरां आनी राती नाटकां कोण खातो ते? राती कोण नाटक खातले? कितें जाता तुगे? आम स्टेपान व्हडल्यान कितें सांगील न्हू, आम पोत्या पो दिनासतली, ओग्गी पोर आयकताली. सांगपा पासून गरज आसनासली. फोन केल्यार पुरो, काबार तितले आमगे जाप बंद. आनी कोरेज्मा टायमा आम होको देवागे उतरां वाचतालीं, मिसा वयतालीं, घरा येतालीं. तुम भाशेन न्हू. सगळे वडील मेले, तूं चल्ल्या. कित म्हणलें न्हू? सुबे जालाय चड. एल्डन, मातशें तितूक फोन कर रे. ताणें फोन केलो, म्हाका उबारपाक मेळना. व्हिडियो कॉल कर ताका. हय, तुम स्टेपार चीट बरयता न्हू, पेन आनी पेपर घे आनी चीट बरय. चड सुबे जाल मरे तूं.